आता बातमी गोयच्या पर्यटन उद्देगांत बशिल्ल्या व्हड फटक्याची। दर वर्सा ऑक्टोबर म्हयन्यांत व्हडा प्रमाणात इंग्लंडाचे पर्यटक दाखल जायत असतात। कोविडाक लागून जाल्ल्या 2 वर्सांच्या लुकसाणा उपरांत पर्यटक उद्देजकांक ह्या वर्सा तरी व्हडा प्रमाणात विदेशी पर्यटक गोंयांत येतले अशी आशा आशिल्ली। पूण इंग्लंडच्यान भारतांत येवपी पर्यटकां खातीर आशिल्ली ई-विजाची सुविधा इंग्लंडान अचकीत रद्द केल्या। देखून गोंयच्या पर्यटन उद्देगांचे 100 कोटी परस चड लुकसाण जालां। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो जावचो म्हूण गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन उलोवप केल्लें असले तरी अजून मेरेन हाचेर उपाय येवंक ना। देखून हे लुकसाणीक आनी वाडटलें। दर वर्सा इंग्लंडच्यान 35,000 पर्यटक गोंयांत येतात। तातूंतले चार्टर विमानांनी ऑक्टोबर नोव्हेंबर ह्या 2 म्हयन्यांत लागींसार 6,000 पर्यटक गोंयांत येतात। ते आता अशे तशे 1,500 पर्यटक गोंयांत पावतले। कारण इंग्लंडच्यान भारतांत येवपी पर्यटकां खातीर आशिल्ली ई-विजाची सुविधा रद्द करून पर्यटकांक विजा खातीर VFS सेंटरांत प्रत्यक्ष हाजीर रावन विजा घेवचो पडटलो अशी अट लागू केल्या। पूण प्रत्यक्ष हाजीर रावन विजा घेवपाक 2 ते 3 म्हयने लागतात। देखून ब्रिटीश पर्यटकांनी तांची गोंयांतली पूर्व नियोजित हॉटेलांची बुकिंगां रद्द केल्यात। हाचो व्हड फटको गोंयच्या पर्यटन उद्देगाक बसला। We are doing constant follow-up with the government and government has written तांच्यानी बरयला हांकां होम मिनिस्ट्री हातून 3 मिनिस्ट्री इनवॉल्व आसा। होम मिनिस्ट्री आसा, फॉरेन अफेर्स आसा आनी टुरिजम आसा। तिंगाय कडेन फॉलोअप आसा आनी मेन विजा म्हणजे होम मिनिस्ट्री कडेन येता। आनी वी आर होपफूल की नेक्स्ट 1 मंथ ते रिजॉल्व जातले आनी जानेवारीच्यान म्हाका सपोज तेंच्यांनी ई-विजा दिले जाल्यार बेस्ट जातलेंच काम। नाल्यारूय जे नॉर्मल विजा आसा ते तेंच्यांनी स्पीडअप केले दिवपाचे। तर जानेवारी म्हयन्याच्यान वी कॅन एक्सपेक्ट बिग नंबर। तशें जायना जाल्यार आमचो जो नंबर आसा खूब देंवतलो आनी इट कॅन बी अ बीग लॉस टू द टुरिजम इंडस्ट्री। कित्याक धाकटी हॉटेलां जी आसा ते डिपेंड ऑन दीस चार्टर टुरिस्ट ते 2 वर्सांनी चालू जावंक ना। गोंयचेर खूब इफेक्ट जाला। एज ऑफ नाव आमा 35 to 40% कॅन्सलेशन आयला सगळ्यांक। बिसायड्स ती पळय टू चार्टर येताली UK सावन ती 4 फ्लायटी येवपाचे आसले विकान ते आतां फकत 2च फ्लायटी येता। सो तोच पळय 50% हें लोड देंवलो। थर्डली UK क्लायंट्स पळय येता ते वन ऑफ द हायेस्ट अमंग युरोपियन नेशन्स इंडियेक येता आनी एक्रॉस द कंट्री आमचे पळय कंपनी आसा आमची ऑफिसां सगळ्याक आहा आनी एक्रॉस द कंट्री पळय कॅन्सलेशन येता ते आमकां खूब मारूंक पडले। खूब हॉटेलांची पळय बुकिंग आसली ती कॅन्सलेशन आमी आतां हॉटेलांक धाडीत आसता। एवरीडे कॅन्सलेशन वयता हॉटेलांक कित्याक ते रूम धरून फायदो ना। कित्याक ते म्हणटा तुका एका म्हयन्यान विजा मेवतली। गोंयांत येवपी विदेशी पर्यटकां मदले इंग्लंडाचे पर्यटक सगळ्यांत चड दुडू गोंयांत खर्च करतात। देखून हे लुकसाण 100 कोटीं परस चड आसा। मुख्यमंत्री म्हणटा की हो प्रश्न सुटचो म्हण आपूण स्वता गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन उलोवप केलां। पूण दुसरे वटेन हॉटेल उद्देजकांक भंय पडला तो म्हळ्यार एकदा पर्यटकांनी देश बदललो जाल्यार ते परत हांगा पळोवचे लेगीत ना। UK विजा जाता तितके बेगीन इश्यू सॉर्ट आउट जातलो। म्हणजे काही फॉरेन मिनिस्ट्रीचे ते रिलेटेड इश्यूज आशिल्ले म्हणून पेंडींग आशिल्ले जाता तितके बेगीन रिजॉल्व जातले तेंच्यानी एश्युरन्स मिनिस्ट्रीन होम मिनिस्टरान हांव पर्सनली उलयला। गव्हर्मेंटान मातशें चिंतूंक जाय कितें ब्रिटीश टुरिस्ट येना जाल्यार $2-3 बिलियन इफेक्ट नाल्यार आनीक आसतले आख्खे इंडियाक। आनी हे फकत गोंयाचो इश्यू न्हू, केरलाक इफेक्ट आसतलो, राजस्थानाक आसतलो, एंटायर इंडियाक इफेक्ट आसतलो। प्रोसिजर सिम्प्लिफाय करून म्हाका दिसना आतां सद्या कितें आजून पासून कितें सिक्युरिटी थ्रेट आहा ती सिक्युरिटी थ्रेट आसली ती म्हाका दिसता नलिफाय जाली आतां। ही विजा करूंकूच जाय आनी टुरिजमा इंटरनॅशनल टुरिजम इंडियान तर सस्टेन करूंक जाय जाल्यार ई-विजा इज अ मस्ट। खरें म्हळ्यार ई-विजा दिवपी इंग्लंडांतल्या बेकायदेशीर दलालांनी पर्यटकांची व्हडा प्रमाणात लूट केल्ल्याचे इंडियन हाय कमिशनाच्या लक्षांत आयिल्ल्या कारणान ई-विजाचेर बंदी हाडिल्ल्याचें कळटा। हे विशीं तपास सुरू लेगीत आसा। पूण ह्या सगळ्यात कितलो वगत लागतलो ते सध्या तरी सांगपाक येना। ह्या सगळ्याचो परिणाम म्हण सध्या दर दिसा ब्रिटीश पर्यटकांनी केल्ल्या गोंयच्या हॉटेल्सांतलीं 10 ते 12 बुकिंगां रद्द जायत आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।